Welcome to Indian Attire, तुमचे ट्रस्टेड स्टोर. रिवण केप्यां विजेचो धपको लागून राजेंद्र गांवकार आणि मोहनदास गांवकार ह्या दोगांक खाशा भावांक मरण आयले. गोरवा येवंक ना म्हणून सोद घेवपाक रानान गेल्ले कडेन ही दुखेस्त घडणूक घडली. केप्यां पुलिसांनी घडणुकेचो पंचनामो केला. पळयात रमेश नायक रावताचो रिपोर्ट. आज आमी आसात ते रिवणा आसात आणि रिवणा हांगा एक इन्सिडेंट घडले कडेन आसा आणि तो सुद्दां 34 दिसा जाले कडेन आसा. आणि हे एक राजेंद्र आणि दुसरो मोहनदास म्हणटा दोगांय हे भाव हे आपल्याली गोरवां येयल ना म्हणून रानां गेल्ले, पण हे रानां गेले कडेन दुर्दैव मृत्यू येयले हांकां दोगांय भावांक. आनीक ही जी घडणूक आसा ही रिवणा ह्या गांवांक घडले कडेन आसा. हे दोगांय भाव जेन्ना येयना म्हूण कळ्ळें आनीक गांवच्या लोकांक कळ्ळें की हे आजुनी पावल ना रातचे म्हणून लोक थंय सोदूंक गेले. त्या टायमार तांकां गांवांक दोगांय एक कडेन पडलेले मेळ्ळे. ही घडणूक जावपाची म्हणले जाल्यार आतां तुमी जाणा आसतले की लोक खंयची खंयची तकली वापरतात आनीक जनावरांची शिकार करतात. थोडी बॉम्ब दवरतात, थोडे जे आसात हे इलेक्ट्रीक वायर जे आसात हे लायतात. आनीक हे इलेक्ट्रीक वायर दोन तरेचे आसात. थोडी जे भाटां आपल्याले लायतात ह्या जनावरां खातीर. आज ह्या जनावरां खातीर आज हेंचो बळी गेले कडेन आसा. आमी बळी म्हणटा हेज्या खातीर की हे मॅन मेड डिजास्टर म्हणटा तसो हो मुद्दम लावन मारल्या सारको म्हणटात. कित्याक जनावरांची शिकार करपाक जेन्ना बॉम्ब सारकी यूज करतात तशेंच इलेक्ट्रीक वायरूय आसात ते लायतात आनी ह्या दुकरांची ह्या बाकी जनावरांची शिकार करतात. आनी ह्याच शिकारेचो हो हे आसा. हे दोगांय बळी आसात. हे दोगांय सारकी भाव आसात. आनीक एक वटेन चवथीची लोक सेलेब्रेट करतात आनी दुसरे वटेन ह्या रिवणा गांवाचे शोकाकूळ पसरले कडेन आसा. जेन्ना हे दोगांय भाव जेन्ना ते गेले त्या टायमार एक भावान खंय तरी आपल्याली गोरू दिश्ट पडटा म्हणून हात लायिल्लो तो ते गेले इलेक्ट्रीक वायरा लागलो. जे कडेन तेणी लावन दवरली सरी त्या सरयेक हात लागलो आनीक तो ऑन द स्पॉट थंयच गेलो. दुसरो भाव आपल्यालो भाव कितें करता काय म्हूण येवन तर आरे कितें करता अशें म्हण हात लावपाक गेले काय तेकाय सद्याक मरण आयलें. म्हणटकीर सद्याक रिवण जे गांव आसा हांगा सद्या शिकाकूळ पसरले कडेन आसा. आनीक सद्याक केपें पुलीस जे आसात जो PI आसा हो थंय पंचनाम केला तेणी आनीक फुडली इन्व्हेस्टिगेशन जे आसा हो तो करता. सद्याक UD म्हूण तेणी केस रेजिस्टर केले कडेन आसा आनीक तेजी प्रिमिनरी जे कितें इन्व्हेस्टिगेशन हें चालू तेणी केले कडेन आसा. आमी लोकांक कितलें सांगूंक जाता की जनावरांची शिकार अशे तरेन तुमी करतात तेन्ना खुद मनशाक इजा जाता, मनशालो जीव वता हें तुमी लक्षांत दवरचें. आनी आमी मागतात की पुलिसेन हेजेर सकयल चवकशी करची. गोवा 365 खातीर रमेश नायक रावत, मनीषा जाधव आनी सानिका नागवेकर.